कोणाच्यान जायना ते. मंदिर हे मोगाचे, मंदिर हे प्रीतीचे, आमकां एकवटावचे, स्पिरितान वागोवचे. मंदिर हे देवाचे, सोमिया तुझ्या मंदिरांत आयल्या भेटोंक बलिदान. नितळ काळजांनी मनान जमल्या आमी एक कुटुंब जावन, जमल्या आमी एक कुटुंब जावन, जमल्या आमी एक कुटुंब जावन. आमच्यो जाण एकल्याची गरजो, आमची जाण एकल्याची इंतेसावा आमी हे बेदेर दवरुया. जी कोणें आमकां मागूंक सांगलां, जी कोण आयज आमची भाव भयणां जल्माचो आनी लग्नाचो दीस समारंभता ताचे पासत मागुया. जे आमकां कोणें आपल्या पासत मागूंक सांगलां ताचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावती पोरी वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांची दूख दवरून आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट दारूंक आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगिवून सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूट कर. सोम्या काकलूट कर. क्रिस्ता काकलूट कर. क्रिस्ता काकलूट कर. सोमिया काकलूट कर. सोम्या काकलूट कर. मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूट कर. तूं बापाच्या उसव्यांक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या गोपान तूं तीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर घडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोबाच्या पुस्तकावेले वचप. वादळ मोडटा सून सर्वेस्परान जोबाक जबाब दिलो. कुसव्यांतलो समजिदीर झोड भायर सरल्यो तेन्ना तांकां हांवें कुप्पांनी गुटायलो आनी काळोखाच्या फाळ्यांनी रेवडायलो. तेन्ना हांवें तांकां शिमो घाल्यो आनी दर्वा फांटेन आनी आडांबे घातले. तेन्ना दारा भितर तांकां कोणी आपटूंक दवरले. हांवें म्हणलें, हांगा पर्यंत यो, ह्या फुडें शिमीन उतरूं नाका.
हांगासर तुजी गर्विश्ट ल्हारां फुटतली. देवाचें उत्तरे. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासतात ताचो माय मोग मितमे नासलेलो. सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेळ नासलोलो. तारवार बसून कांयच जण दर्यान भोंवताले. भायल्या व्हडल्या दर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयले सर्वेस्पराची कर्तुत्वां आनी सागरार तांणी केली विजमितां. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेळ नासलोलो. एका उतरान वादळाचो वारो ताणें उडयलो आनी दर्याची ल्हारां उरपाशिशी केली. मळबा पर्यंत ते पावले. मागीर खोल सकला पडले. असल्या आकांताचेर आयलो कांपरो. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेळ नासलोलो. तेन्ना आपल्या दळदिरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी ताच्या आठवित्यांतलो ताणें तांकां निवारलो. ताणें वादळ सुरसुरीत वारे इतले थंड केले आनी दर्याची ल्हारां शांत पडली. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेळ नासलोलो. ती थंडी जाली म्हूण पळून ते खुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या बंदरार ताणें तांकां पावयले. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केलेल्या विजमिता पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावले. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेळ नासलोलो. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकरांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनू, क्रिस्ताचो मोग आमकां धार दिना. कित्याक एकलो सगल्या खातीर मेला जाल्यार सगळीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जिवेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो ताचेच खातीर जिवेक वचकाक. तो सगळ्या खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गती परमाने कोणाकूच आमी ओळखनाव. आनी जरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गती परमाने जियेतना ओळखलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो ओळखनाव. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचन. पोरणे गेले आनी आतां सगळे नवे जाले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्ग परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसा सांज जातच जेजून शिसांक सांगलें, पलतडी या आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्ले तसो होडयांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकूय होडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडे उदकान बरोसोर ल्हारां होड्याचेर मारतालीं.
आनी आपूण वाऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवून म्हणलें, गुरुजी, आमी बुडटाव, तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारो थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जोबार भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या तिनूय वाचपांनी आमकां एक भावार्थाची शिकवण आमकां फावो जाता. आनी भावार्थ आमी कशे भाशेन देवाचेर दवरूंक जाय, कशे भाशेन भावार्थाची मनशां आमी जावंक जाय, ते आयचो सेवा धर्म आमकां सांगता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिसता जोबाचे जिवितान कितें घडलें. जोबाचें आसले नासले, ताची भुरगीं बाळां, ताची ग्रेसकाय सगळे वेलेली. आनीक एके भाशेन ताचे लागीं कांयच आसूंक नासलें. ते वेळार ताचे सीस, ताचे इश्ट ताका उदीक ताच्या गायाचेर मीठ घालून ताचो गाय तो उदीक वाडलयतात. आनीक ते ताका म्हणटात, तुवें तुज्या जिवितान कितेंय तरी वायट केलां देखून असले ते ओद्रूस तुज्या जिवितान तुज्या कुटुंबाचेर तें आयलां. पूण जोब हे सगळे सर्वेस्पराच्या विस्वास आनी भावार्थ दवरून हे सगळे कोश्ट, हे सगळें दूख तो आपल्या जिवितान सोंसता. पूण ताच्या मनान एकूच प्रस्न येता, मनशान इतलें बरें करुनूय ताका असले कोश्ट कित्याक सोंसचे पडटात. आनीक ह्या जोबाच्या प्रस्नाचो सर्वेस्पर देव ताका जबाब दिता. आनीक सर्वेस्पर देव सदांच विस्वाशी, सर्वेस्पर देवा लागीं सगळेंच घडटा म्हूण तो ताका सांगता. आनीक जोब उदीक आनी उदीक ताका जिवितान ताका फावो जाता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जर आमी वाचले जाल्यार आमकां दिसता, गेल्या आयताराक आमी सांसवाच्या बियांची खबर आमी आयकुलेली आनी जेजू ह्या सांसवाची बियांची वोपार घालून खेरीत भाशेन भावार्था विशीं तो शिकवण दिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां असलोच भावार्थ आमकां दिसून येता. जेजू आनी ताचे सीस एका व्हड्यार ते दर्यांत आसले आनी त्या दर्यांत आसलेले कडेन ताच्या व्हड्यार ल्हारां मारतात आनी ताचें व्हडें उदकान भरता. आनी एके भाशेन ते आपल्या जिवितांत वादळाक सांपडून ते मरूंक पावलेले. असले परिस्थितीच्या वेळार जेजू ह्या व्हड्यांत सुस्त न्हिदून आसलो. आनीक जेजूचे सीस
बोबाट करून भिवून ते जेजूक म्हणटात, गुरुजी तुका आमची कांयच पडोवंक ना, आमी मरतांव, आमकां वाटाय, आमकां साल्वार कर. आनीक जेजू उठून दर्याक आनी वादळाक तो उतर घालून, हुकूम घालून तो तांकां दर्या आनी वादळ शांत करता. जेजूच्या उतराक पदवी आसा, जेजूच्या उतराक बळ आसा, जेजूच्या उतराक शक्ती आसा म्हूण सीस वळखून घेतात. आनीक अजाप जावन सीस म्हणटात, हो कोण जायत, दर्या ताचे पासून आनी उदक पासून ताचें आयकता. आमच्या जिवितांत आमी देवाचेर सदांच भावार्थ दवरून जेजूक पदवी आसा आमचें जिवीत बोलदूंक, आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमचें जिवीत देवा बापाक मानता तसलें जावंक, तेच देवा बापाची कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमच्या भावार्थाची आमी उच्चारणी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आमी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, अंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातले पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमी आमच्यो थोड्यो गरजो, आमच्या आवडे आमचे ते सवा, आमची मागणी बापाक उबारुया. मागुया आमच्या पाप साहेबा पासत, बिस्मा पासत, खाडिनेला पासत, मोटवाशा पासत देवान तांकां बूद आनी गोठाय दिवन पोरजेची बरे भाशेन भावार्थान वाडूंक तांकां शिकोवंक मागुया. तशेंच आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची बरे भाशेन सेवा करून फावो ते सवलती तांकां फावो करूंक आनी जी आमची भाव भयणां पिडेंत आसात, कश्टान आसात, तांकां गुडी आत्म्याची गोलायकी फावो करूंक. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, ही थोडीशी मागणी आमी तुका उबारल्यान, तूं दोयेन ती आयकून घे आनी मागलोलो उपकार तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेतान तुज्या फुल्यान फुला, विविध रसना स्वादीक फळां, आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा, कानीक घेवन आयल्या पांयां तोळा. घे ये बापा, घेवन घेवान मनशा वावरान केलो, प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. घे ये बापा, घेवन घेवाय मनशा वावरान केलो, प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूख पदवेदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावन
आमचे वाखाणणेचो योजना बांदून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती ही आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सोक्त विनाशी सैमाक तुवें तुजे उगोणीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारके एकल्यानूच करची. मनशान होगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. येवजून तुज्या मोगाची तातूंत अदीक परसोळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगलो दोलबार संतोशान बरोवन तुजी मुखार वाखाणटा वयर सरकार. तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुजी. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोरोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरवताव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी फरगोटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सोडवणेची काल तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूट कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंगवार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजूटायन पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सोर पुदवेदार बाप्पा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओट रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्टी घाल, आनी तुजे कशे पोरमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोची येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक पुनर्जीवन जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें भितर येवच्या म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया.
दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या उमळे कुडे रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो. आनी सोद पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता, आतां आनी सदां. पीक तरी आसा येथेस्त, वावराडी पूण थोडे. माग्या आमी धन्या लागी, धाडच्या क्रिस्ताक शिकोरेच. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता, आतां